नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. इश्टानो, तियात्रांतलीं कांतारां आमकां जायते बरे संदेश दिता, जावं ते सामाजीक, जावं ते एज्युकेशनाचे, जावं ते गोराब्याचे आनी तेच भाशेन पॉलिटिकलूय. पूण आयज आमच्या सांगाताक आसा एक मालगडो कांतोरीस जाणें बऱ्या संदेशाच्या कांतारां वरवीं लोकांच्या काळजान आपली वेगळें एक घर केलें. आनी न्हय तो फकत कांतोरीस, पूण एक बरो प्रोड्युसर डायरेक्टर म्हणूनय जाणें नामना जोडल्या. तो न्हय दुसरो कोण, मास्टर वाज हाचो पूत मार्कोस वाज. Ami teatris, zaites kotaw sacrifis. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digram che son wag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. मार्कोस बाब, येवकार तुका डायरेक्ट दिल से चॅनलाचे वतीन. म्हजो तुमकां बरो येवकार प्रदीप बाब आनी जॉयन आनी तुमच्या चॅनलाक आनी समज आयकतल्यांक काळजांतल्यान हांव तुमचो उपकारी. मार्कोस बाब, तुजें नांव आनी जल्म खूंय जालो ह्या विशीं आमकां सांगशी. म्हजें नांव मार्कोस वाज आनी ह्या नांवान म्हाका सोगोटूच वळखता. पूण मोदेकात एक नांव आहा जॉन म्हणून, पूण तें नांव म्हज्या पाद्र्याचें, तें केन्ना उजार करूंक ना. म्हणटच म्हाका मार्कोस वाज म्हणून सोगोटूच वळखता. हय. गांव म्हटल्यार म्हजो डॅडीचो सारको गांव आल्दोना कालवे. सो तूं बार्देस? हांव बार्देसकार. पूण म्हजो डॅडीक चड तें केन्ना भुरगेपणी बसून ही थिंगा रावोंक ना, कित्याक ताका भुरगेपणी शामायन तेजे माय बी डॅडीन बॉम्बे वयल्लो आनी ताका पोत्तून थिंगा केन्ना हाडूंक ना दिसता. आनी डॅडी मामेनूय आमकां केन्ना तो गांव आनी दाखोवंक ना. पूण हांव जाणा आमी आल्दोना कालवे म्हणटाय ते गांवचे पुढं. थिंगा शिकप जालां तुजें? ना. जेन्ना हांव बॉम्बे आहलो तेन्ना सेंट एंटनी हाय स्कूल वाकोला, तितून शिकलां. उपरांत गोंय येतूत आवर लेडी ऑफ लोर्ड दीस इस्कॉल आमगे उतोर्डा, थिंगा शिकलां. आनी तेज्या उपरांत हांव बोत्तून बॉम्बे घेतरी थोडें शिकप हांवें बॉम्बे जीवतारा केला. आनी उपरांत आयज पासून आमी ह्या उतोडे गांवांत रावता. उतोर्डा कसो पावलो तर तूं? हे उतोडे गांव म्हजो मांयचो आनी मांयच्या गांवांत आमी येयलीं. म्हजी शामाय शापाय हिंगाची, म्हजे मांयची. म्हणटा आमी ह्या गांवांत येयलीं आनी ह्या गांवांतूच रावलीं आनी ह्या गांवांतूच आमचे सगळे भाव भयणांनी हिंगाच आमी घर बांदलें. आनी तेन्नासान आमी हिंगाच उतोडीचे उतोडकार जाल्लो. मास्टर वाज हाचें नांव तियात्रान आनी जायते बरो कलाकार म्हणून आसा. सो तुमची सगळी फॅमिलीच तियात्रीस? पळय, तुमी जाणात की म्हजो पाय व्हडलो आदलो तियात्री आनी 27 तियात्र बरयले आनी जायतीं कांतारां घडलीं. आमी सगळीं 9 भाव भयणां. ओके. आनी 9 भाव भयणां मदें आमी सगळीं पालकाचेर चडल्यान इस्टेजीर चडलें. कोण 1 पावटी, कोण 2 पावटी, कोण 3 पावटी. पूण म्हजी व्हडली भयण फिलिसिया जायत्या तियात्रांनी नाचला आनी हांव ताच्या सांगाताक वयतालो. म्हणटच तेणी तियात्रीसपण आपआपल्यागे पोटाक लागून सोडलें, भयणीक आजार जाले. पूण हें तियात्रीसपण हांवें एकल्यानूच फुडें घेवन गेलो. तूं तियात्रान पयलो केन्ना पावलो आनी प्रोफेशनल माचयेर केन्ना पावलो? जेन्ना भयणी बाराबर नाचतालो तेन्ना मामीन म्हटलें, डॅडीन आनी मिंगेल रोडान एक कांतार म्हटलेलें, बाबा माय आनी पूत जायन तें कांतार तूं म्हूण म्हणून. आनी तें कांतार म्हटलेलें फाराक हांव इतलो फामाद जालो. म्हणजे जितले कडेन भयण म्हजी गांवांनी तियात्र नाचोंक वयताले ते सुवातेर हांव म्हणटालें आनी त्या कांतारा उद्देशान हांव जायतो फामाद जालो. उपरांत म्हाका सी आल्वारिसान तियात्रान घातलो आनी सी आल्वारिसा तियात्राचें नांव केन्ना उदेतलो तो दीस. आनी त्या तियात्रान म्हाका डॅडीन एक कांतार काडून दिल्लें आनी त्या कांताराचें नांव जावन आसा बोमाय सोकाची गाडी वयता जानता. आनी त्या कांतारां दसो आसतना त्या कांतार म्हणटा लोकांक इतलें मानलें, लोक म्हाका घरा लागीं येवन बसून 4 आणे 8 आणे रुपया 2 रुपया दी ते कांतार म्हणून लायताले. ल्हान पिराये जोडपाक कॉमेर्स केलें तूं? तेन्ना सावन हांव प्रोफेशनल एक्टर तियात्रिस्तान बाजाराबून नाचोंक लागलो.
मार्कस बाब तूं आदल्या कोणाच्या तियात्रांनी नाचला? हांव आदले जायते तियात्रिस्तांचे तियात्र नाचलां, जशे पळय एम बोयर, रेमी, जांचीद वाज, मागीर आमचो रॉबिन वाज, रिको रॉड, मॅन्डिस ब्रादर, एज ब्रिटन, लुसियान, आनी एक लेडीज डायरेक्टर आसलेले, ताणें एक तियात्र बरयलोलो. आनी तें लेडीज डायरेक्टर आदले तियात्रिस्तां मदीं आजुनूय जिते आहा तें जावन आसा आंतोनेत मेंदीस. ताणें एकूच तियात्र बरयलोलो आपघात म्हणून, ताका फुडें गुगळास आसतलो, त्या पासून तियात्रान हांव आसलोलो. आनी जी.पी. सोजालीन, आल्फ्रेड रोज हांच्या पासून तियात्रान हांव नाचलां. म्हणजे मालगोडे कोण कोण तियात्रीस जाणटे म्हणजे पयलींचे तुका मेळ्ळे? हे सगळे बोयर, रेमी, जांचीद वाज, जी.पी. सोजालीन, आल्फ्रेड रोज, रिको रोड, टिटा, हे सगळे आदले जे पळय आसलोले तेंचे सगळ्यांचे बरा. किड बॉक्सर, यंग मिनिजीस, हेंचे सगळ्यांचे एंटनी देसा, हे थोडे आतांच्या कलाकारांक नशीब पसून ना तेंचे बराबर नाचोंक, तांकां पळोवंक ना पसून, पूण हांव नाचलां भुरगेपणीन. तूं कांतारां घडूंक कसो शिकलो? म्हणजे तुका कोणें शिकयलें? आनी आयज मेरेन तुवें कितलीं कांतारां म्हणलीं? हांवें कांतारां हिंगा आसतना एक ट्राय मारली कांतारां घडटलो म्हणून, आनी हांवें एक कांतार घडलेलें मोगा वयर ओलिंदा म्हणून, तें युट्यूबार आहा. आनी तेजे उपरांत हांवें एक कांतार घडलें, भयण 7 जाण भयणीचें, आनी एक कांतार घडलें हांवें म्हाका नाका गो बाई म्हाका नाका म्हूण लेडीज कांतार, कळ्ळें. आनी ते कांतार हांव हिंग फकत गोंयांत 2च कांतारां कितें हांव घडोवंक शिकलोलो, पूण हांव कांतारां सारकी घडोवंक शिकलो म्हणटा तो म्हजें प्रेशर येवन हांव कुयट वयतकूच, आनी कुयट आसतना तेदो हांवें कांतारां घडलीं. थंय कसलो प्रेशर येयलो तुजेर? आतां थिंगा हांव पळय कुयट गेल्यार व्हडले व्हडले तियात्रीस आसलोले, जायते व्हडले व्हडले तियात्रीस आहाय, तेंचें नांव जोडलोलें. आनी म्हजी मांयक सदांच आशा आसलेली आनी म्हणटाली बाबा तूं बरो कांतारां म्हणटा मरे म्हज्या पुता, केन्ना तूं येतलो कुयट आनी नांव जोडटलो म्हणून लागलें. आनी तेणें सगल्या भाण भयणां मदें म्हाका पयलो कुयट येयलो. आनी जेन्ना हांव गेलो तेन्ना एक भुरगो तियात्र करतालो मिलाग्रीचो खुरीस म्हणून, आनी तो डायरेक्टर जावन आसलो टावारीस दे रायबंदरामो. आनी त्या तियात्रान हांव गेलो, बरें प्रतिभा म्हजी लव आयज पासून उबी जाता सांगल्यार. हांव जेन्ना एंट्री मारली न्हू, आख्ख्या हॉलाच्या लोकांन पळय ताळयो मारल्यो, म्हाका भार येयलो कांतार पसून म्हणपाक, कित्याक हांव म्हणून हे लोक म्हाका कित्याक करून वळखतात. आनी ते कांतारा रिपीट येयलो म्हूण डिसेंट कांताराक सगळे एक्टर थिंगाचे व्हडले व्हडले सायडीक रावन म्हाका पळोवपाक लागले. हांव असलो कसलो कांतोरीस आमच्या मदें येयलो काय म्हूण. आनी जेन्ना इत्यारवाला उपरांत हांवें चेडूं नेवसन कांतार बोडले 7 पावटी फर्स्ट टायम येयलो, पूण ते 7 टायम त्या कांतारा देशी तेवा उपरांत हांव केन्नाच फाटल्यान ओडोन पळोवंक ना आनी केन्नाच सकयल पडोंक ना. चडत गेलो आनी बरी बरी कांतारां घडली. आतां तूं सोलो म्हणटा, पूण दुयेट, ट्रिओ हे भाशेन तुवें कितें घडलां आनी नव्या कलाकारांक तुवें तुज्या कांतारान संदी दिल्या? हांवें सोलोय म्हणलें, त्रियोय म्हणलें, आनी जायते चेडवां बरें हांवें दुयेटूय म्हणलां, जशें पळय जेनेट आनी जोआना, रोमा. तशें नवे नवे चेडवां म्हणल्यार हांवें भुरगेपणी पसून हांव जाता तेन्ना हांवें एक मोनिका म्हणलो चेडवाक हांवें म्हजे बरें दुयेट म्हणलोलें, आनी एकलें सितिया म्हणून आहलोलें. तेजे उपरांत एक मायन पायन स्पेशल बॉम्बेतान एक चेडवाक म्हजेशी घेवन येयल्ली, तेजें नांव देब्रा, की बाबा ताका चड आशा म्हूण तुज्या बरा कांतार म्हणपाक, आनी तूं तेज्या बरा कांतार म्हूण. मागीर हांवें बॉम्बे रिक्वेस्ट करून फ्रांसीस दे तियात्रांत कांतार म्हणून लायलें. मागीर मिनीन दे बांदाराक पसून हांव पावोंक ना म्हणून ताका एकल्याकूच कांतार म्हणून लायलें. आयज पासून ते म्हजो उपकार आठयता आनी म्हज्या बराबर कांतार म्हणून मामी देडीन ताका 2 वर्सां आदीं हिंगा हाडलेलें. पूण आतां कोरोना जाल्या उपरांत त्या तियात्र म्हणून पावोंक ना. तेजे उपरांत आनी एक चेडूं आहा, तें म्हाका आजून पसून फोर्स करता आपल्या बरा कांतार म्हणून तानिया म्हणलोलें. आनी एक तिना म्हूण आहा, तिना पेनादीस, तेणें म्हज्या बराबर 5 तियात्र नाचला. जशें परी आमचो इरिन्योलो नाचला, फ्रांसीस दे तुवेंगे नाचला, सिल्वेस्टरा गे नाचला, एल्वीस कार्मिना गे नाचला, पॅट्रीक दोरादा गे नाचला, आनी 2-3 सिडनी कांतारां म्हटल्यान तेणें. आनी त्या भायर ताका सिल्ड, मोमेंटो, आमचो MLA रेजिनाल्ड कुर्तोरीचो तेज्या हातांतल्यान पसून ताका फाव जाला. ते इतलें खुशाल जालेलें आसात हीं मनशां, हीं भुरगीं, की आपल्याक एक मोमेंटो मेवलो मुदे उद्देशी म्हणून, आपणाक एक नांव मेवलें म्हणून, एक आवाज सिडीन उरलो म्हणून. हो उपकार हे नव्या भुरग्याचो, देखून हांव तांकां न्हू चेड्यांक पसून जायते जावन आजून पसून हांव ट्राय मारता. खरेंच बरी बरी घडणी तुजी, आनी बरें तूं नव्या भुरग्यांक एक उर्बा दिता मुखार येवंक. मार्कस बाब, तूं कुवेत गेलो आनी कांतोरिस्टाचो प्रोड्युसर, रायटरूय जालो, तियात्रूय जायते बरयले तुवें, त्या विशीं आमकां मातशी म्हायती सांगशी?
हांव गेलो तेन्ना जायते एक्टर आसलोले, जायते कंपिटिशनां आसलोले, व्हड व्हड एक्टर आसलोले, मॅन्डीस ब्रदर आसलोले, रईस ब्रिटन आसलोले, झेवियर आसलोलो आनी हेरूय जायते बरे बरे आसलोले. तेंचे बगले तूं शिकोंक जाय जाल्यार तुवें बरी बरी कांतरां घडोवंक जाय आसलोली. आनी हांवें कितें केलें, हांवें बरी बरी कांतरां म्हटलीं. उपरांत झेवियरान केजें म्हाका मोलालो तूं त्रियो म्हणून, कित्याक हांवें तियातूय बरयले, हांवें 5 तियात्र बरोवन हांवें तिका दाखयले कळ्ळें. आनी उपरांत आमी 1980 हांवें त्रेवूय घडले आनी झेवियरा बराबर आनी कॅजिटाना बराबर ते म्हटले सगळ्याच लोकांनी आयकलां आनी तुमी आयकलां. होय. सुमार कितले त्रियो जाले तुमचे? म्हजे हिसपान म्हाका दिसता हांवें 60 वा 70 कितें त्रियो घडले, पूण कॅजिटाना बराबरूच हांवें 50 त्रियो म्हणले. हो. हांवें आनी कॅजिटाना आनी झेवियरान 50 सुमार त्रियो म्हणले. म्हाका एक उगडास जाता, कोण तरी म्हणटालो जो कुवेत तुमचो तियात्र पयला, म्हणजे बरो तुजो मोगी तो म्हणूंक लागलो म्हाका कॅजिटान तुजे एक दीस बरोच तापलो. सांगतलो म्हळ्यार तूं अजाप जातलो. जिवितान म्हणटा तो कॅजिटन केन्ना कोणाक तापना. होय, म्हाका तो केन्ना तो झगडीक वचना. ना, सदांच मुखामळ आसते कॅजिटन. आसते तेजे तोंडांतल्यान वायट उतरां येयना. तुजेर कित्याक तापलो? एक दीस मेंगलोरियानाचो तियात्र आसलो. मेंगलोरियानाचे तियात्रान आमकां घातले, आमी सगळ्याचे तियात्रान आमकां घालतालेच. मेंगलोरियाच्या तियात्रान घायले आमी कांतार म्हणले. तूं जाणा तेजो मरे हें फुडें भितर सरपाक सायडींतल्यान न्हू, तेणें फुडल्यान ओपनिंग दवरलें, म्हणजे फुडेंच्यान भितर सरप सगळ्यां. आनी भितर सरतना धुंवर मारताले, फेसबूक मारताले, वय मारताले. आतां गेले आमी हें म्हटलें त्रियो म्हणलो आनी भायर सरलो. पयलो हांव भायर सरलो, झेवियर भायर सरलो, म्हणजे फाटल्यान कॅजी भायर सरलो. कांतार रिपीट येयले, रिपीट येयले म्हणून परतून कॅजिटान गेलो. पयल्यार कॅजिटान गेलो जाल्यार धुंवर मारलो म्हणटा झेवियराक कळोंक ना, एंट्री खूंय आहा ती हें सोदता आनी तेज्या फाटल्यान हांव आहा. तितल्यान दोगूय भितर सरोंक ना आनी कांतार कॉमेस जालें आनी कॅजिटानान कांतार कॉमेस केलें. कांतार तेगे लायन कॉमेस जाल्यार हायटी पयल्यार झेवियर उयलो आनी मार्कूसूय ना. तेका त्या वक्तार कितें भोगलें तें हांव नको प्रदीप बाब, पूण कांतार ह्याटीन पयले त्याटीन पयलो लोक सगळो हांसलो आनी आमी भायर सरले तो भायर सरले उपरांत आतां आमकां कळलें तो घडये तो आमचे रागार जाला आसतलो, पूण आमी दोगूय भिवन अशें तशें आहाय ते लोक हाय न्हू मिक्सू म्हणून. काळ्यान हांव बाथरुमान गेलो कळ्ळें पण कॅजीक पयलो हांवें म्हणलें बाबा कॅजी म्हणलें तुजी मांयची डॅश म्हणून म्हाका गाय मारली. मांयची वयर हांव म्हजी मांय म्हणलें बरो तापलोलो हा म्हणलें आनी काडलो आनी हांव भायर सरोन येयलो. म्हाका झेवियर मेवलो. अरे बाबा कॅजी मेवला रे जाल्यार हांवें वय कॅजी मेळ्ळो बरो आहा हे हांवें सारको बरो आहा म्हणलें. हांव बरो आहा म्हणलो म्हणून तो गेलो आनी ते म्हळ्यार हात लायला म्हणलें कॅजी म्हज्या इश्टा तुजी मांयची डॅश म्हणून आवय सायबा भूक पयस मोलालो येयलो म्हजे बुगले मार्कूस मोलालो तुजी मांयची डॅश म्हणून मोलालो कितलेच मोलालो मांयच्या वयल्यान गाय पोटाय मोलालो हेजे बुगले वचोन फायदो ना मोलालो. आनी काळ्यांनी आतां म्हणलें ताका उलोवन फायदो ना. काळ्यांनी उलोवंक नाय. 8 दीस जाले म्हयनो जालो. आतां एक तियात्र तेंकलो म्हूण हांव कांतारां करतालो न्हू. मागीर ती कांतारां हांव तांकां दितालो. आमी दोगांनी आयडिया केली ताका सॉरी मागया घरा लागीं या म्हणून आनी आमी दोगूय तेजे घरा लागीं गेले. देर उकडले आस्ते मोगान उकडले आनी आमी दोगांयनी म्हटलें कॅजी बाब सॉरी मिस्टेक जाली. त्या वक्तार हांसोन म्हणलो तूं जाणा आपल्याक कितें भोगलें आसतलें तें म्हणलो. तुमी दोग कांतार आपल्यान कॉमेस केलें म्हणलो तुंय देंवचार ना तोय देंवचार ना म्हणलो. आपल्याक कितें अरे तूं बरो उलोवपी मरे उलोवंक जाय आसलोलें आपूण त्या वक्तार कितें उलयता तें आपल्याकूच समजना जालें म्हणलो. आनी त्या रागान म्हणलो आपल्यान म्हणलो गाय सवली. मागीर झेवियरान कितें म्हणलें झेवियराक हांवें सांगलें म्हाका मारूंक ना गाय तुकाच मारल्या म्हणून. झेवियर म्हणलो तुवें तेका आपल्या मांयची गाय मारले तेका मारूंक ना म्हाजी मांय आहा तेजी मांय नाका म्हणलो मारूंक ना आपल्यान तेका पयलीं मारल्या मरे मला दुसरी तुका मारल्या तुका तेका मारल्या. हांवें म्हणलें वय तुवें म्हाका सांगो ना अरे तुका कितें म्हूण सांगतलो तुमी दोगूय म्हणे गव्हर्मेंटा जॉबाचे दोगूय काम आहाय आं देखून तुमी फ्रेंड मुद्दे तुका मारचें ना म्हणून हांव म्हणलें म्हाका मारूंक ना म्हणलो. आनी तुकाय मारले तुवें फोट मारल्या तरी पूण म्हाका दिसता म्हणलो तुका तेणें लो पिचाचेर गाय सवल्या म्हाका हाय पिचाचेर गाय सवल्या म्हणलो. पूण जिवितान न्हू कॅजी बाबान केन्नाच कोणाक गाय सवलो ना. देवा ताका जेसू पाव करूं. फर्स्ट टायम आमच्या मदें म्हणटा तो इतलोसो हें जालो पूण आमी केन्नाच झगडोंक ना. तुजो आदल्या तियात्रिस्तां सांगाता का अणभव आनी एक्सपिरियन्स कशें कितें आसलें?
आदल्या तियात्रीस मरे तुका सोजमायताले सांगताले एक उतर पसून वायट आसलें बाबा हें उतर बरें दिसना तें म्हणो नाका म्हणो लागला अपुरबाय कोत्ताले हांक्यान दोताले आपल्या बगले बसयताले आपल्या बगले न्हिदयताले कळ्ळें आनी तुका वायट बरें कितें सांगताले तेंच्या मदें हांवें जायतीं वर्सां काडलीं भुरगेपणी हांव भुरगो न्हू तेन्ना पूण म्हजी अपुरबाय तेणी जायती केल्या बरें म्हटल्यार आतां जायते आमचे गोंयचे भाव भयणी जावं ते सोशल वर्कर जावं ते कलाकार मातशे पॉलिटिक्साचे वाटेर वतात तुका कितें संदी बीन आयल्या कितें आसता म्हणून दिसता म्हाका जायत्या जाणांनी आपयला म्हाका जायत्या जाणांनी इवन घरा लागीं सोजमायला पसून मागीर हांवें तांकां जबाब दिलो बाबा पळय एकल्याचेर उलयल्यार दुसऱ्या राग येता दुसऱ्याचेर उलयल्यार तिसऱ्या राग येता हांव सगल्यांचो फ्रेंड हांव इश्टीचेर रावन कांतारां पसून म्हजी ओन कांतारां करता तितून हांव कोणाक आसना म्हणून देखून म्हाका हितून तूं मिजगती घाली नाका तुंय म्हजो फ्रेंड तोय म्हजो म्हणून तोय फ्रेंड दुसरे वयता म्हणून हांव वचना म्हज्या रागार जायना काय म्हणून तुमी म्हजेशी येयली देव बरें करूं म्हणून हांवें ताका मार्कस बाब तुज्यो जायत्यो सीडी व्हीसीडी आसात तुजें फ्युचर प्लॅनिंग कितें आसा आनी ह्या सीडी व्हीसीडीनी तुका कितें बरो वायट अनुभव आयला पळय हांवें जायते सिडीनी म्हणलें कांतारां म्हणलें 60-70 तरी लोकांचे सिडीनी कांतारां म्हणलें तेन्ना लेटाचेरूय तुजी जायते हें आसा वय तेजेर कांता हांवें म्हाका दिसता कोरोना कमी जाल्लें न्हू फेब्रुवारान म्हज्या पयलो कोण कांतोरीच ना फर्स्ट टायम म्हाका जॉयविनान मार्कूस आमी कांतारां घालया म्हणून लागलो म्हज्या चॅनलाचेर कांतारां घालया म्हणून तो म्हजेशी येयलो आनी हांवें कांतारां म्हणून जॉयविना ती कांतारां गायले उपरांत युट्यूबार सगळे जाण म्हाका म्हणलो कोरोना जावन सगळे भितर आहा तूं कोण भायर रावन कांतारां म्हणटा रे म्हणून लागलो हांवें म्हणलें म्हाका जॉयविनान म्हणून लागलो म्हणया म्हणून बियान आसतना चल लोकूय बारान बसून आहा लोकांचेय पासत म्हणून हांवें म्हणलें चल आयज ना म्हाका मोरपा आहा जाल्यार हाल्यां कोणूय केन्नाय तरी मोरतलेच कलाकार म्हणून लोकांचें म्हणलें आनी हांव तेजेशी गेलो आनी एक तुका खबर सांगता हांव जॉयविनाचे एक हें आहा तो कांतारां पोयन धाडटा म्हजी कांतारां सगळीं इचून काडटा आनी जायतीं कांतारां जायत्या जाणांनी म्हाका म्युजीक दिलोली हांवें ती कांतारां पसून हांवें ताका विचारलें ती कित्याक घालूंक ना रे म्हणल्यार म्युजीक आपल्याक बरें लागूना लोकांक कितें दिता तें बरें दिवंक चलना हांवें तेजे फकत आयकलोलें फाटल्या दिसांनी पूण ते थोडे दीस हे जाले 10-15 दीस तेणें म्हाका म्हणूंक लागलो तुजी नवी कांतारां ती आपल्याक ओके जी नवी कांतारां म्हणूंक लागलो लोकांक आयकोंक आपूण घालूंक सोदता म्हणूंक लागलो तुजे मोला चॅनलाचेर म्हणूंक लागलो आतां म्हणलें जॉयवीन बाब म्हणलें नवी कांतारां आमी एक कांतार म्हणटा जाल्यार पसून म्हणलें कितले पयशे जोडटा आनी कितले वयताय म्हळ्यार ती कांतारां तियात्रान उपकारता पूण तरी पूण हांवें म्हणलें चिंतलें आयज हांव आनी घोड्या ही कांतारां म्हणोंक ना आनी हाल्यां मिसेसूय म्हणोंक लागली म्हज्या आनी तुका तर कितें जाल्यार ती 10 कांतारां कोण आयकतलो कोण जाणा ती कांतारांचो ट्यून कितें लोकांक आयकोन दी म्हूण आनी आमी कोणा म्युजीक केलें पयशे पसून हारी केले 32,000 पूण कांतारां आयकोंक कॉमर्स केलें जॉयविनान केलें ती जॉयविनान फेल केली म्युजीक फेल केलें कांतारां फेल कांतारां इतलीं बरीं म्हणूंक लागलो पूण ताका म्युजीक सारकें ना अरे शीत बरें आहा आनी ताका कडी बरी ना वात आहा आनी वात पेटना जाल्यार तें मला लोकांक दाखोवन कसलो फायदो कांताराक लोकांक सबजक्ट जावो बरो ट्यून जावो बरीं उतरां जाय बरो म्हणटलो पळयता तो आनी त्या खातीर म्युजीक बरें ना जाल्यार मला म्युजीक कसलो फायदो म्हणून देखून ती 10 कांतारां तेणें आपल्यागे आनीक ओन पयशे मोडून ताका पयशे हारी केले आनी आतां दुसऱ्या लागीं दिले आमचो नॉर्मन बरो म्युजिशियन तेज्या लागीं दिवन आतां तें कांतारां परतून रिटेक तेणें परतून म्युजीक केली आनी तेंचें आतां थोड्या तेंपान तुमच्या मुखार लोकांच्या मुखार तो घालपाचें आसा देखून हांव तेजो इतलो उपकारी की पळय ताणें आपल्या बोल्सांतले इतले पयशे मोडून म्हजे लोकांक बरें दिवंक जाय म्हणटा लोक तुजी उतरां आयकताय कंपोजींग आयकताय लोक तुका लायक कोताय जरी तूं तुजें बॅकींग म्युजीक आहा तेका पसून लोक कॉमेंट्स मारताय बरें बरें म्हणून आनी आपल्यागे बोल्सांतले पयशे गेल्यार कांय नजो म्हणून पूण आपल्या लोकांक कितें सासणाक उगडास सुद्दां तसलें जाय देखून हांव आयज पासून जॉयविनाचो उपकारी मार्कस बाबा नवे जे भुरगे येतात जावं ते कातोरीस जावं एक्टर जावं टॅक्निकल जावं म्युजिकाचे तांकां तुजो संदेश कितें पळय नवे भुरगे येयले म्हूण जायना नवे भुरग्यांनी मरे पयलीं कांतारां घडोवन शिकोवंक जाय तूं एक कांतोरीस जातलो जाल्यार आनी एक कांतोरीस जातलो जाल्यार तुका दुसऱ्यांचेर तूं डिपेंड रावंक जावंक ना कित्याक तूं घडोवंक नको तो कांतार दितलो आनी तूं म्हणटलो म्हणून तुज्या लागीं कांतार जावचें ना तो तुका 1 पाटी 2 पाटी दितलो मागीर तूं कितें करतलो
पार्टिसांसून पाठ करता जाल्यार भुरग्यांनी दुसऱ्यांगे तियात्र पळोवंक जाय भुरग्यांनी तियात्र पळोवंक जाय ते तियात्र पळयलें जाल्यार तूं शिकतलो तें एक्टींग कितको कोत्ता तें आनी त्या प्रमाणे तूं पालकाचें करतलो आनी तूं बरी पाठ केलो जाल्यार तुका कोणूय घालतलो आनी तुजी ल्हानविकाय घमंडी आसूं होना कित्याक ह्या पालकाचें तूं हो मनीस घमंडी करता न्हू देवाक पसून लायक जायना लोकांक पसून लायक जायना लोकांक मानतात तसलीं कांतारां म्हणूंक जाय लोकांक मानतात तसलें तियात्र बरोवंक जाय लोकांक मानतात तसली पाठ करूंक जाय तातूंत लोक तुका एप्रिशिएट करता आनी लोक तुका वाकाणटा आनी उखलून दवरता मार्कस बाब तूं आदल्या तियात्रिस्ता सांगाताक जायतो वावुरला जायते बरे बरे मालगड्या तियात्रिस्ट तुज्या सांगाताक आसले तर तुजो कितें बरो वायट अनुभव तांच्या सांगाताक घोडण्यो जायत्यो घडल्यात ल्हान आसतना पूण तुका हांव 30 जाण एक्टराचे आदल्यांची तुका एक खबर सांगता आमी कोणाचो तियात्र नाचो वयताले म्हापशां नार्वेकारा हॉलान तियात्राचे 10:30 जाताले आतां 10:30 तियात्र जाता हाणा आमी फेरीपोटीन वयताले न्हू थिंगाय वगत वयताली मोदेकात पावतच फेरीपोटीक बार्जेन धोको मारलो आनी आमी थिंगाच उरले 2-3 वरां पूण बरी जाली ती बाय आमची फेरीबोट पोत्तोंक ना म्हणून उपरांत मागीर दोरी बोरी हाडून दुसरी फेरीबोट हें तें हाडून ती कशी भाशेन बस काडली आनी ते आमकां लोकांक काडली आनी आमी त्या वाटेन वचोन उपकार मागून दुसरे बसींतल्यान आमी पावले आनी थोडे एक्टर बार्देसाक रावताले तेय थिंगा पावले पूण आमी 12 पावले हय आतां रातचे 12 पावता फुडें डामा करून बश्यो फुडून बदली दांडी घेवन मारूंक लागले आमकां आतां माता हाटल्या आरसो उकडून हाटल्या दिसान धांव मारलो आनी शेतान धांव मारलो आनी शेतान पावतरी हांवें एक मनशा पळयलो मेरीचेर बसून आहा तो आनी त्याच भोगले कावकान बसलो आतां कावकान बसलो म्हणटच जायतो गो जालो थिंग कितें जाता कांय खबर ना हांवें म्हणशी तो उलोवंक लागलो सामकाराक बसला तो आमी बरें सालवार जाले बरें पूत बाय मला ना आमचेर पडटाले आहले म्हणून हांवें आवाज मातसो वळखीचो असो लागलो वो आनी कोण काय म्हणून हांवें तुका कित्याक मारता आसले रे अंकल म्हणलें म्हाका जाल्यार मारताले म्हाका वळखोंक ना रे तुवें म्हणलें हांवें कोण पयलो हो वीक आनी वळखलो बगलो काण हा आल्फ्रेड रोस तो पयलो सालिकाचो थिंगसान गांवांसान येयलो तो थिंग पावलो आम मार पड म्हणून हो पयलो मेकअप करून गेलो तो थिंगा बरो जालो होगा राव रे बाबा मोलालो मागीर आमचेरूय पडटले मोलालो तो एक अनुभव म्हाका आहा दुसरो तूं जाणा प्रेम कुमार आमचो एकदम पार्टिस्ट बरो आनी तो एक काम करतालो तेजी मर्डर जाताली रानान आनी ते पुलिशेन ताका मार्किंग करून ताका वताले आनी ते दीस तेजे घालताले ते दोळ्या चादर हाडूंक विसरलो आनी ताका लागून कॉन्ट्रॅक्टराक ताका सांगलें आनी कॉन्ट्रॅक्टरान ताका सांगलें कितें बाबा एक चादर मेळटालो घेवन यो रे म्हणून तेणें एक चादर हाडून दिलें आनी हेजेर गायलें आतां ताका मार्किंग कोत्ता हाणा ओ असो ओहो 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 आलता तो ताका सांगता अरे मेला तूं मेला म्हणून तरी पूण आलता तरी मागीर तो मार्किंग करून अशें ताका तेजे बगले पळय बस उबो आसलेलो हाती कडेन तितल्यान प्रेम कुमार शीख म्हणून फाकाचो उठलो आनी उबो जालो अरे उठना पुणे लोक हांसून मोरोन काबार जालो मेलो मनीस उठोन उबो जालो म्हणून पड्डो देंवयले उपरांत हेजी जोगणी सोदीता अरे जाला कितें प्रेम कुमार सांग जाला कितें सांगतलो कामां लागलो हे मिसांग सुकयलो कसलें चादर मला हाडून आपल्याचे गायला आपूण म्हणून भितर फुगार जालो समजूंक जायना मला कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून आपूण जाणा तुवें चादर हाड म्हणल्यार आपण चादर तेणी मिसांग सुकयल्लो आपूण जाणा कामां लागलो ही दुसरी घडणी त्या दिसता मरे हो कीड बक्सर मरे ताका शीक म्हूण चावयतालो ताका तो राग येयलो आशीक म्हणून आपल्या कीड बॉक्सर चाडयता म्हणून आनी कीड बॉक्सराक हांव प्रॉम्प्टींग दितालो कीड बॉक्सर कांताराक गेलो कडेन प्रेम कुमारान म्हाजे लागीं कांतार घेयले आपूण प्रॉम्प्टींग दिता म्हणून आनी त्या प्रॉम्प्टींग दिलें लास्ट वेळ कोरोस पयलो दिलो ताणें लास्ट म्हणलो उपरांत सेकंड दिलो उपरांत फर्स्ट दिलो भायर येयलो तसो म्हणून बाबा हें कितें केलां तुवें बाबूश मोलालो तूं कितें खंयचें प्रॉम्प्टींग हांवें दिलां प्रेमान दिलें मला एका तिडोक तेंच्या दोगांयचें केसांव थिंगा माटवेलें आफ्रेडोज आसलेले चेलो आसले तांकां भायर केलें प्रेम कुमाराचो काकूट तियात्रान प्रेम कुमार काश्टी मारून काम करतालो भोंक उकते घालून तो मोता तो मेलो भोंक म्हाजे हातीन फाटी हातीन करून आसलेलो एका कीड बॉक्सराक चान्स पडलो कीड बॉक्सर रोद घेवन कांतार म्हणटालो न्हू हो हिंगारान तेजे भेंडा बडयो घान काचा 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 मेलो फुडें आलोवपाक लागलो तो थिंगसान काय सांगता आपूण मेला म्हणून लोक सेका आमी सांग जाता लोक आसता तो ओग्रा म्हणून ना ताणें आपल्या आशीक म्हूण चाळयलो देखून आपण अशें केलां म्हणून मागीर पोड्डो पोटरी केस्तांव जाली आनी ते दिसता मागीर कीड बॉक्सर तेजे तियात्रान केन्ना नाचोंक ना
आनी तिसरी व्हडली गोश्ट म्हणटा ती सुजा फेरांची. सेजा फेरांक सबी कुत्तेना माता आनी तो मोता आनी फोंड काण पुता. हो मेलोलो कडेन असो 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 कोण आलता. सगळ्यान सांगलें अरे तुझा फेरान तूं मेला म्हणून. कोणें मागीर डायरेक्टरान सांगलें हाका बेगीन उखल आनी मला फोंडा घाल म्हणून. तो उखलूंक पळय गेलो सुजा फेरान उठून उबो जालो. लागलो आपूण हिंग मोरपा ना मला हिंग कित्या लागोन मोतो कामाला लागलो. आपूण फोंड काडलो हातीक मोतो म्हणून थिंग मेलो. थिंग वचोन मेलो. पड्डो दिवन तरी केस्तां झगडी मारूंक गेलो. तेन्ना सुजा फेरान म्हणलें हिंगा कोण मोतलो तूं मरून दाखय म्हणून. पयला थिंगा तो मेल्लोले सुवातेर येद्दो हिडो आसलोलो आनी तो हिडो आख्खो तेच्या हातीन तोपलो आसलोलो. तो ताका दुखतालो आनी होरेंच तोपून तो आख्खो भितर गेलो आनी ताणें चिंतलें तो ओडून तो ताका फोंडाक घायलो जाल्यार तो चित्ता आसलो न्हू. ताका लागून म्हणून आपूण म्हटलें हिंगा कित्याक वतलो उठून हिंगा मेलो मोलालो. तो उगडास सदांच म्हज्या मोतयेन सासणांक उरलो. म्हणजे हो अनुभव व्हडल्यात ह्या दिसता बराबर आमकां गेलो कडेन जायते फाटी म्हणजे दिसतांक जायतें भोगचें पडटा. भोगता आनी जायतें आमी भोगलां जायतें हांवें पळयलां असले घडण्यो. मार्कोस बाब, चॅनल 8च्या उल्याक जाप दिवन तुवें तुजो वेळ आमच्या सांगाताक सारलो त्या पासत तुका चड आनी चड देव बरें करूं आनी तुज्या कातोरी जिविताक तेच भाशेन कलाकार म्हणून जिविताक आमची उर्बेभरीत परबीं आनी तुका बरें यश आमी आवडेतात. ह्या मुखारूय तुका आनीक चड नामना मेळची आनी त्या पासत एक ल्हानशीच भेट चॅनल 8चे वतीन तुका. थँक्यू प्रदीप बाब तुका तसो आमचे जॉयविनांक आनी हांव बरें ईस आवडेता तुमचे चॅनल 8. कित्याक तुमी इतलो त्रास काडून सकाळीं फुडें आमकां येवन आमकां भेटा करून आनी हो चॅनल तुमी बरे भाशेन लोकांच्या मुखार घालता म्हणून. कित्याक जशें पयलीं हांवें पळयलां पळय एक शो कपिल शर्मा म्हणून शो येता तोय आपल्याक खेळ चलोवंक जाय वो कितें जाय म्हणून जाणा तें बरे एक्टरांक हाडून तेज्या लोकांक सांगरां दवरता. तशें तुमी आमकां लोकांचे सामगारां दवरता. कित्याक जायते फावट जायते लोक म्हणटा तुका आमी फकत इश्टेचेर पळयला पर्सनली तुका पळोवंक मेळोंक ना. कित्याक हांव एका हॉटेलार बसून बसलो जाल्यार ती च्या पियेतली ती बसून म्हणजे आमची शेता पोरूच म्हज्या आनी झेवियरान ट्रान्सफर सगळें घडलें. च्या पिवंक बसून सुसेग दिवंक ना. आमकां तुमी पळोवंक मेळना आमी आयज पळयलें म्हणून. पूण तुमी इतलो त्रास काडून आमी लोकांच्या फुड्यान हे चॅनला उद्देशी दवरले म्हणटच हांव लोकां लागीं उपकार मागतां. सगळ्यां लागीं तुमी हो चॅनल पळयचो म्हणून ताका लायक करचें म्हणून सबस्क्रायब करचें म्हणून. कित्याक आमी कितें पळय कितें आदलें वो फुडलें कितें आहा तें जिवितान आमचें सगळें घडलां तें तुमचे उद्देशी हे चॅनला उद्देशी आमी लोकांक फुड्यान गेल्या ना. लोक आतां हांवें कितें पळय सांगलां तें लोकांक खंय खबर. हांव भुरगेपणी सांगलोलें तें घडलां तें सांगलां तुमकांय खबर नासलेली. तें आतां लोकांक कळलें न्हू कितें हांवें सांगलां तें पळयलां. कित्याक हांव तांचें सांगाता जिवीत चाललां. देखून हांव लोकां लागीं मागतां हो चॅनल 8 तुमी पळयचो सबस्क्रायब करचो लायक करचो आनी बरें ईस हांव तुमकां आवडेता आनी तुमकां दोगांयकूय हांव काळ जाणटा. देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं मार्कोस बाब. तर हो आसलो मार्कोस वाज. इशानो मोगाच्यानो अशेंच मालगोडे बरे बरे कलाकार आमी तुमचे भेटेक हाडटात. उलोवंक तुमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे आपल्या मनांतले विचार तुमचे मेरेन पावोवंक. तर जरी तर तुमकां दिसता की तुमचो कोणूय बरो कलाकार तुमचे आवडीचो कलाकार हे कार्यावळीन येवचो आनी जरी तर तुमकां दिसता की ह्या अमक्या कलाकाराक कितेंय वेगळो प्रश्न विचारचो जर तुमचे लागीं आसा जाल्यार तुमी कॉमेंट बॉक्सान कॉमेंट करात आनी आमी मुजरत तें तुमचे मेरेन पावयतले. तर पळयत रावात डायरेक्ट दिलसे.